एव्हरीवन, पलाशग्नी स्टुडिओच्या आमोरी ह्या कार्यावळीक आयच्या एपिसोडाक हांव तुमकां सगळ्यांक येवकारता. टुडे वी आर हियर एट अ वंडरफुल लोकेशन with our location partners Nanbai Bakery, and we have with us an incredible person who has not only achieved in terms of his music, leadership qualities, societal contributions, but has now won the title of Mr. India 2024 fashion model, Mr. Shubhankar Sanai Khandeparkar. Shubhankar, first of all, hearty congratulations and welcome to our channel. Thank you. So, Mr. India 2024, कशें दिसता? सुरू करतना आय वुड टेक दिस ऑपॉर्च्युनिटी टू थँक माय एंटायर गोवा, सगळे म्हजे फ्रेंड्स आणि फॅमिली, कारण आज हांव जर हांगा बसला जाल्यार ताचें मेन क्रेडीट हे तुमकां वता. सो थँक्यू सो मच. शुभंकर, आमकां सगळ्यांक खबर आसा की तूं गोंयच्या एका सुंदरशा गांवांतल्यान आयला आनी गांवान ल्हानांतल्यान व्हड जावप आनी तुज्या उच्च शिक्षणा खातीर मागीर तुवें शारान येवप आनी तुका एक वेगळें एक्सपोजर मेळप. ही सगळी तुजी जर्नी कशी आशिल्ली आणि गांवांतल्यान तूं शारान वचून मागीर मिस्टर इंडिया टायटल मेळोवप, ह्या जर्नी बद्दल तूं कितें सांगू शकता? एक म्हणजे अभिमान आसा म्हाका की हांव एका गांवान वाडला, कारण एका गांवान वाडप म्हणजे तुज्या कल्चरा कडेन तूं कनेक्टेड उरता, तुज्या रुट्सां कडेन तूं कनेक्टेड उरता. आनी मिस्टर इंडिया जावं किंवा मिस्टर वर्ल्ड जावं किंवा खंयचोय अचिवमेंट तुवें आयुश्यान कमोव, तुज्या गांवांतलो फ्लेवर जो आसा तो तुज्या आंगांतल्यान केन्ना वचत ना. आनी आज हांव हांगा बसला आसूं, आज हांवें आयुश्यान ज्यो कितें बारीक सारीक अचिवमेंट्स केले आसात, मोस्ट ऑफ द क्रेडीट हें जें आसा तें हांव म्हज्या गांवांतल्या म्हजी जी जर्नी आशिल्ली ऑफ 24 इयर्स इन शिरोडा ताकाच डेडिकेट करता. कारण गांवान वाडप म्हणजे त्या गांवांतल्या एनवायरमेंटान जगप. आनी थंयच्यान हांव शहरान आयलो. चौगुले कॉलेजीन जेन्ना एडमिशन घेतलें तेन्ना म्हज्या खातीर ती लायफस्टायल ही तितली सोंपी नाशिल्ली पळोवपाक गेली जाल्यार. आनी पूण म्हजें एक विजन आशिल्लें की जर खंय हांव एंट्री घेता, आय वॉन्ट टू बी द बेस्ट ओवर देर. आनी एक विजन जेन्ना आसता न्ही तेन्ना आनी स्वता मदीं जो बिलीफ आसता तेन्ना नथींग इज इम्पॉसिबल टू अचीव इन लायफ. बट येस, इट वॉज नॉट सो इजी टू बी ग्रोन इन अ विलेज अँड देन टू फॉर्म मोस्ट ऑफ युअर मेजॉरिटी ऑफ युअर लायफ इन सिटी. सो ह्या सगळ्या जर्नीन तू म्हणटा की यू बीन व्हेरी रूटेड टू युअर कल्चर. सो वायल ग्रोईंग अप, who has played a major role in shaping you, or who you want to dedicate this title to the most? सो एक अशें व्यक्तिमत्व आसपाना जाका हांव कम्प्लिटली डेडिकेट करतो टायटल. एक म्हणजे म्हजें विवेकानंद स्कूल. विवेकानंद स्कुलांतल्यो ज्यो म्हज्यो टिचर्स आशिल्ल्यो न्ही तांच्यांनी म्हाका शेप करपाक, तांच्यांनी म्हाका कल्चरा कडेन चड कनेक्टेड दवरपा खातीर मदत केल्या. दुसरी म्हणजे म्हजी स्वताची भयण पुजा सिनाय. ताणें म्हाका दाखोवन दिलें की आवयूच एक आवयचो रोल प्ले करता अशें ना. म्हज्या आयुश्याची आवय खरी म्हजी भयणूच. मोस्ट इम्पॉर्टंट रोल मॉडल म्हज्या आयुश्याचो म्हणजे तो म्हजो बापूय दीपक खांडेपारकर. कित्याक जाल्यार त्या मनशान जें कितें आपलें एम्पायर आज बिल्ड केलां तें स्क्रॅचांतल्यान बिल्ड केलां. आनी त्या खातीर ती म्हज्यान एक जिद्द आसा की जरी म्हज्या बॅकग्रावंडान मॉडलिंग ना, म्हज्या फॅमिलीन मॉडलिंग किंवा एक्टींग नासत, एक्टींग आसा, थिएटर एक्टींग आसा ना अशें न्ही, पूण मॉडलिंग मेजरली म्हज्या फॅमिलीन कोणूच ना इनवॉल्ड. सो ती जी जिद्द आशिल्ली न्ही ती म्हज्या बापायक पळोवन म्हाका मेळ्ळी की इट डजंट मॅटर वेर यू कम फ्रॉम, पूण जर एक विजन असलें जाल्यार यू कॅन कॉन्कर दॅट. ह्या सगळ्या जर्नीन which is that memorable moment that you want to share of becoming Mr. India? खुबश्या वेळा कितें आसता न्ही की तुजो स्वताचो कितें तरी प्लॅन आसता एक्झिक्यूट करपाचो, तुजे स्वताचे कितें तरी गोल आसता. बट फायनली वॉट मॅटर्स इज देवाच्या तकलेन तुज्या खातीर कितें गोल आसा आनी ताजे खातीर देवाच्या तकलेन तुज्या खातीर कितें प्लॅन आसा. आनी त्या प्लॅना मुखार तुजो प्लॅन हो सदांच फेल जाता. म्हज्या आयुश्यान इनिशियल इयर्स जर पळोवपाक वचत जाल्यार म्हाका सदांच न्ही अशें दिसतालें की टीव्हीचेर लोक येता तांकां आमी पळयता, ल्हान आसतना दुसरेक तिसरेक आसतना बी एक क्वेश्चन येतालो की टीव्हीचेर येवपाक कितें करपाक जाय. आनी ती एक जिद्द आशिल्ली की कितें तरी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करपाक जाय आयुश्यान, सो दॅट कोणी कितलेंय म्हणू प्रत्येक मनशाक तो थोडो ग्लॅमर आनी सक्सेस आनी मातशें वा वा केल्या लोकांनी आवडटाच ना न्ही. सो इवन आय वोंट डिनाय की म्हाका तें मातूय आवडना अशें बी, प्रत्येक मनशाक तें आवडटाच. So you've always been wanting to be the center of attraction. You can say that.
पूण डिजर्व करता जाल्यारूच अशें न्ही की बेश्टेच खंयच्या तरी एका रुमान गेलो आनी म्हाका तुमी अटेन्शन येता तशें न्ही. इफ आय डिजर्व करता म्हाका मेळचें, डिजर्व करना जाल्यार जो डिजर्व करता ताका मेळचें. सो पयलींच्यान ती एक मॉडलिंगा खातीर म्हाका खूब मन आशिल्लें. हांव होळूच कॅमेरान कोण पळयना तेन्ना फोटोज काडप. पूण मेजर स्टार्ट म्हज्या फॅशन किंवा जें कितें आज हांवें बारीक सारीक कमयलां तें चौगुले कॉलेज. कारण चौगुले कॉलेजीन अशे म्हाका थोडे लोक मेळ्ळे, म्हणजे फ्रेंड्स खूब बरे मेळ्ळे, म्हज्या मदीं बिलीव करपी खूब लोक बरे मेळ्ळे, म्हाका शेप करपी खूब लोक बरे मेळ्ळे. पूण अशें म्हणटात न्ही मराठीन की निंदकाचे घर असावे शेजारी म्हणून. सो युअर क्रिटिक इज युअर बेस्ट फ्रेंड. आणि आय एम ब्लेस्ड टू हॅव मॅक्झिमम क्रिटिक्स इन माय लायफ. सो ह्या क्रिटिक्सांनी म्हाका जे म्हजे मदले फ्लॉज सांगले ते फ्लॉज हांवें रेक्टिफाय करून हांव ट्राय करता एवरी डे की कालच्यानी आज शुभंकर मातसो खंय तरी बरो आसा. आणि एक मेन सांगप म्हणजे की थोड्या लोकांक अशें दिसता की मॉडेलिंग, एक्टिंग किंवा फेम, टीव्हीचेर येवप किंवा आयुश्यान कितें तरी मोठें करप हाज्या खातीर बॅकग्रावंडाची गरज आसा. पूण म्हाका म्हज्या ऑडियन्साक किंवा म्हाका म्हज्या गोंयच्या सगळ्या फ्रेंड्सांक सांगपाक जाय की म्हज्या बॅकग्रावंडान कांयच नाशिल्लें. म्हज्या बॅकग्रावंडान मॉडेलिंगूय नाशिल्लें आनी म्हज्या बॅकग्रावंडान लिडरशिपूय काय नाशिल्लें. तुमकां जर खबर आसत जाल्यार हांव चौगुलेन एक वर्सा खातीर चेअरमॅन आशिल्लो. आतां चेअरमॅन जावप ही प्रोबेबली ती व्हडली गजाल अशी न्ही, कारण एवरी इयर कोण तरी चेअरमॅन आसता, ताच्या नंतर तो ते हँड ओवर फुडल्या मनशाक करता. पूण वॉट मॅटर्स इज तो फाटीं कितें स्टोरी घेवन आयला. आनी एक एक्झाम्पल दिवप म्हणजे जर 2 जाण भुरगे आसात क्लासान, तांकां दोगांयकूय जर 90% पडल्या, आमी कन्सिडर कितें करता की तांचें रँकींग इज सेम. बट वॉट मॅटर्स इज की एक भुरगो जर प्रॉपर फॅसिलिटीजान शिकला आनी दुसरो भुरगो जर झोपडेन रावन शिकला, ताज्या इंडिव्हिज्युअल मनशा खातीरची जी स्टोरी आसतली ती मॅटर करता. सो म्हज्या खातीर हें जें टायटल आसा न्ही तें प्रोबेबली लोकांक खातीर आसतलें की ओके जालो तो मिस्टर इंडिया, तातूंत उरलें कितें. म्हज्या खातीर हाका खूब रिस्पेक्ट आसा. एट द सेम टायम म्हजी जी जर्नी आशिल्ली फ्रॉम स्क्रॅच टू दीस, ह्या खातीर आय एम व्हेरी हॅप्पी. सो शुभंकर, वी आर व्हेरी प्राऊड ऑफ युअर जर्नी. आणि तुवें तुज्या मुलाखतीन 2-3दा तुज्या कॉलेजीचें नांव घेतलें, दॅट इज चौगुले कॉलेज. सो एनी स्पेसिफीक मोमेंट दॅट यू वॉन्ट टू शेअर फ्रॉम चौगुलेज दॅट लुकिंग बॅक दॅट इज हेल्प यू टू शेप युअर मॉडलिंग करियर? येस डेफिनेटली. सो एज आय सेड की 1ली ते 12वी ही हांवें विवेकानंद स्कुलान केल्या. आनी विवेकानंद स्कुलान म्हाका कल्चर, संस्कृत, मराठी, मागीर आमचे साहित्यीक ज्ञान हे सगळें जे आशिल्लें तें म्हाका विवेकानंद स्कुलान तांच्या टिचर्सा कडल्यान मेळ्ळें. संस्कार जे आशिल्ले न्ही ते म्हाका विवेकानंद स्कुलांतल्यान मेळ्ळे. पूण मटेरियलिस्टीक आयुश्यान जर सक्सेस मेळोवपाक जाय किंवा आयुश्यान फुडें सरपाक जाय, ह्या वाडत्या जगा बरोबर जर ताका टक्कर दिवन जर तुका मुखार सरपाक जाय जाल्यार ह्यो गजाली म्हाका चौगुले कॉलेजीन दाखयल्यो. सो म्हाका एक इन्सिडंट याद जाता. फर्स्ट डे ऑफ चौगुले कॉलेज आय स्टील रिमेंबर की म्हाका तेन्ना व्हडलें फॅशन बिशन खबर नाशिल्लें. आय वॉज व्हेरी स्किनी त्या टायमार. आनी एक ग्रे कलर लूज टी शर्ट घाल्लें हांवें. आनी हांवें ही गजाल म्हज्या ऑडिशनानूय सांगिल्ली बाय द वे फॅशन मॉल इंडियाक. एक ग्रे कलरचें लूज टी शर्ट घाल्लें, एक ब्लू स्किनी जीन्स. सांगपाक म्हाका मात्तूय लज दिसना, ग्रीन कलरचे फर्स्ट कॉपी नायकी चप्पल घाल्ले. कारण पास्ट कितें आसूं, आपल्या पास्टाक आपणें रिस्पेक्ट करप. आनी वॉट मॅटर्स इज की पास्टाच्यानी आज आपूण बरो आसा काय ना. आनी हांव म्हाका कन्सिडर करता की हांव पास्टाच्यानी आज मातसो खंय तरी बरो आसा. सो म्हाका सांगपाक मात्तूय लज दिसना. सो त्या दिसा हांव भितर सरलो कॉलेजीन आनी हांवें कॉलेजीचें वातावरण पळयलें न्ही, त्या मोमेंटाचेर नायटमेर नांवाचो प्रकार आसता न्ही तो म्हज्या खातीर डेमेर आशिल्लो. आनी त्या दिसा हांवें डिसायड केलें की हांगा जर फुडें ह्या कॉम्पिटेटीव वर्ल्डान जर फुडें सरपाक जाय किंवा स्वताची कितें तरी आयडेंटिटी करपाक जाय जाल्यार स्वताचे रूट सांबाळून ह्या नव्या वाडत्या जगान जे कितें नव्यो क्वॉलिटीज ऑर नवी फॅशन जी कितें जालें, नॉट जस्ट फॅशन म्हणजे कपड्याचेच फॅशन, नवे ट्रेंड्स कितें आयला ते एडॉप्ट करपाची क्वॉलिटीज, हे हांवें डिसायड केलें की म्हाका कितें तरी चेंजीस म्हज्या आयुश्यान घडोवच्योच पडटल्यो. आनी दॅट वॉज द बिगिनींग. मागीर तुवें जर म्हजे पयलींचे फोटोज आतां हांवें मातशे काडल्यात इंस्टाग्रामा वयल्यान, पूण जर तूं म्हजे पयलींचे फोटोजूय पळयले न्ही जाल्यार हांव खूब स्किनी आशिल्लो आनी तितलो म्हज्यान कॉन्फिडन्सूय नाशिल्लो. पूण एक गजाल आशिल्ली नक्की की लिडरशीप क्वॉलिटी एक आशिल्ली आनी एक विजन किंवा इच्छा आशिल्ली. विजन जरी नाशिल्लें की इच्छा आशिल्ली की ज्या रुमान हांव भितर सरता किंवा ज्या क्लासान हांव भितर सरता त्या मदीं हांव कितें तरी एक युनिकनेस म्हज्यातलें दाखयतलो आनी थंय अटेन्शन हांव म्हणना पूण त्या जाग्याचेर एक एग्जाम्पल सेट करून भायर सरतलो की ओके
ह्या भुरग्यान कितें तरी दम आसा किंवा हाणें हो कितें तरी करपाक शकता. आय एम व्हेरी फॉर्च्युनेट. म्हजी मा पप्पा म्हाका खूब सपोर्ट करता हातून आनी तांच्यांनी म्हाका केन्नाच कसलीच कमी दिवं ना. म्हज्या मम्माक प्रोबेबली मॉडलिंगाचें कांय खबर आसपाना. ती एक मॅथ्स टिचर स्वामी विवेकानंदान. पप्पा म्हजो इंडियन नेव्हीन काम करतालो. सो तांकां ते की आपल्या चल्याक हातून गायड कशें करप हें जरी तांकां कळना न्ही, तांच्यांनी म्हाका एकूच सांगिल्लें की तूं मुखार सर, आमी तुज्या फाटीं आसा. आनी म्हाका एक सांगपाक जाय की तुमचो सोशल स्टेटस किंवा तुमचो बॅकग्रावंड कितलोय कसलोय आसूं कांयच फरक पडना. यू शूड हॅव द विजन, यू शूड हॅव युअर विजन, यू शूड हॅव युअर डेडिकेशन. आनी वेन डेडिकेशन आनी विजन जेन्ना तुमच्या हार्डवर्काक मेळटा न्ही, तूं खंय ना खंय तरी पावता. आनी खंयचोच अचिवमेंट वो व्हडलो बारीक हें कन्सिडर करच्या पेक्षा त्या मनशान तें अचीव केलां आनी त्या मनशाची बॅक स्टोरी कितें आशिल्ली हें कन्सिडर करप इज मोर इम्पॉर्टंट अशें म्हाका दिसता. Shubhankar, you said you were very different back then and now you've changed a lot. So I just wanted to know ki, what are your food habits? Do you do your gym regularly? And regarding that, what do you want to tell your audience? अबाउट माय फूड हॅबिट्स म्हाका न्ही बिरयानी, तंदुरी, क्रिस्पी, लॉलीपॉप हें सगळें आवडटाच ना न्ही, पूण हाज्यांनी चड जर म्हाका कितें आवडटा न्ही जाल्यार ती शीतकडी. कारण गोंयचो मनीस फाल्यां सकाळी रशियेन वचूं किंवा तो एक अमेरिकेन वचूं, तो घरा येवन पयलीं आपली शीतकडी चडटलो. त्या भायर म्हाका ऑथेंटीक गोवन जे फूड आसता न्ही तें म्हाका खूब आवडटा. म्हजें सगळ्यांत फेवरेट बटाटाची कापां. आनी म्हजी मम्मा एक मसूरचो म्हणून रोस करता, मसूरचो रोस. सो हे बेसीक कितें गोंयचें जेवण आसा न्ही, आय वूड ऑलवेज प्रिफर दीस फूड ओवर अ चिकन चिली. This shows that you're a nice Goikar. नीस गोंयकार. So Shubhankar, moving on, we have a game for you which is called as Picture Speaks. आम्ही तुका थोडेशे फोटो दाखयतली तुजेच आणि त्या बद्दलच्यो तुज्यो थोड्योश्यो मेमरीज आसात त्यो तुवें आमच्या ऑडियन्सांक सांगपाच्यो. सो दिस इज युअर फर्स्ट पिक्चर. So what is your memory about this picture that you want to tell our audience? हाका एक बॅक स्टोरी आसा फोटवाक ह्या. एज आय सेड हांव 2017 चोगुलेन जॉइन जाल्लो आनी 2017, 18, 19, 20 हो म्हजो बरो प्रोग्रेसीव इयर्स आशिल्ली, 3-4 वर्सां. वर्कआउट करून बरी बॉडी बी जाल्ली म्हजी आनी आय वॉज व्हेरी फिट. पूण सडनली 2020च्या लॉकडावनान द वर्ल्ड वॉज फेसिंग कोवीड, आय वॉज फेसिंग समथींग एल्स. म्हाका एक सिवियर स्पायनल इंजुरी जाल्ली म्हज्या मानेक आनी त्या खातीर सुमार एक वर्सभर हांव घराच आशिल्लो, कांयच करपाक पावूना हांव. त्या वेळाचेर म्हाका सगळ्यांत चड सपोर्ट जर कोणी केला जाल्यार हांव न्ही त्या मनशाक केन्नाच जस्टीस दिवपाक पावना. ताणें म्हज्या आयुश्यान कितलें कंट्रिब्युशन केलां ताचें. सो आय वील चूज दीस प्लॅटफॉर्म टू से इट आउट लावड की म्हाका जर कोणी आज त्या दुयेंसांतल्यान वाचयला जाल्यार तो म्हजो दोतोर विनायक महाजन, एक्युप्रेशर मडगांवच करता. सो म्हाका आजून याद आसा पयले एक 2-3 म्हयने म्हज्या ट्रिटमेंटाचे हांव दोतोराक सदां विचारतालो, दोतोर हांव जगतलो मरे काय म्हणून. आनी दिस इज अ फॅक्ट. हांव ताका लिटरली विचारतालो, दोतोर हांव जगतलो मरे काय म्हणून. आनी तो म्हाका म्हणटालो की कितें टेन्शन घेता रे तूं, आपूण आसा न्ही. आनी जसो वेळ वचत गेलो, रिकवरी जायत गेली, मागीर हांव आनी तो आनी आमची फूल ती एक एक्युप्रेशर फॅमिली आशिल्ली, ती आमी हाका वताले, वॉकिंगाक वताले. अशें म्हणटात की आमच्या पांयांक प्रेशर पॉयंट्स आसता आनी ते प्रेशर पॉयंट्स जर तितल्या एनर्जीचेर जर स्टिम्युलेट केले जाल्यार ते जे कितें दुयेंस जाल्ले आसा ते रिकवर जाता म्हणून. सो चंद्रेश्वर पर्वताचेर आमी एवरी संडे वॉकिंग करताले. आनी तो आतां हांव तेन्ना आशिल्लो अरावंड म्हाका दिसता 22, डॉक्टर तेन्ना आसतलो अरावंड 60. पूण सांगपाक अशें की तो म्हज्यानी 3 पटीन चड वॉकिंग करतालो, यंगस्टर आसूं सुद्दां. सो हो फोटो थंय काडिल्लो फोटो आनी तो जर फोटो पळयशीत न्ही तूं आनी जर म्हजो तूं 2020चो फोटो पळयशीत, अशें दिसतलें त्या फोटोवान की शुभंकरा भितरलो एक मनीसूच मेला कसो, नाच जाल्लो कसो मनीस. So we are very happy to know and you inspire us that even after having so many setbacks, today you've achieved something that you've dreamt of. So hearty congratulations again on that. So full photo wo आसा. हो म्हज्या आयुश्यांतलो सगळ्यात प्रेशियस मनीस. हो म्हज्या भयणीचो चलो. लोकांक अशें दिसता की म्हजी भयण, म्हणजे जे लोक म्हाका पर्सनली वळखना तांकां अशें दिसता की म्हजी भयण ही म्हजी बायल
आणि हो म्हजो भुरगो. सो खुबशे जाणांक एक कन्फ्युजन आसा की हो म्हजो भुरगो म्हणून. तो एक्चुअली म्हजो भुरगो न्ही, तो म्हजो भाचो. आणि हांव अशें म्हणू शकता की जशें चली घरान येतकीर घरान लक्ष्मी आयली म्हणटात न्ही, तशें हांव म्हणटा की हो म्हज्या आयुश्यान येवन म्हज्या आयुश्यांतलो कुबेर आयलो, किंवा म्हज्या आयुश्यांतले फॉर्च्यून आयले, म्हज्या आयुश्यांतले लक आयले. तो जन्माक आयल्याच्यान म्हज्या आयुश्यान जें ट्रान्सफॉर्मेशन जालां, तें ट्रान्सफॉर्मेशन हांवें आनी इट इज मेजरली इमोशनल ट्रान्सफॉर्मेशन. म्हणजे एका रिलेशनाची डेप्थ, किंवा एक घरान जेन्ना एक भुरगो येता, ऑटोमॅटीक ती फॅमिली कनेक्टेड उरता, आनी कनेक्टेड जेन्ना फॅमिली उरता तेन्ना घरातलें वातावरण बरें जाता. सो आज पर्यंत जें कितें अचीव केलां हांवें ऑलरेडी म्हळां की हांव हें डेडिकेट करता म्हज्या मम्माक, म्हज्या पप्पाक. पूण हातूंतलो मेजर भाग हो ह्या आरवाकूय वता, कारण ताज्या कडल्यान शिकपा सारक्यो खूब गजाली आसा. अशें न्ही की व्हडलोच एक मनीस आसा तो एका ल्हान भुरग्याक गायड करतलो, सजेस्ट करतलो. तुजे कडेन जर शिकपाची क्षमता आसा जाल्यार तूं तें शिक्षण एका भुरग्या कडल्यान सुद्दां घेवंक शकता. So, what do you think about Arav in the coming years? Would you want him to join modeling? 100%. म्हणजे आय वूड वॉन्ट म्हणच्या पेक्षा जर ताका इच्छा असली जाल्यार ताणें डेफिनेटली तातूंत एंट्री घेवची मॉडलिंगान. आनी म्हज्या वटेनच्यान जी कितें ताका मदत आसतली, गायडन्स आसतलो, तो हांव ताका डेफिनेटली हेल्प करतलो. बट म्हाका अशें दिसता न्ही की आमच्या अख्ख्या घरान म्हज्यानी बरी जर मॉडलिंग कोण करूं शकता, किंवा म्हज्यानी बरे फोटोशूट्स कोण करूं शकता जाल्यार तो आरवूच. कारण ताणें ऑलरेडी म्हजे सगळे जे फ्रेंड्स आसात न्ही इंस्टाग्रामाचेर, ते म्हाका ऑलरेडी डीएम्स करतात की तूं येन्नाच फुडलीं 4-5 वर्सां तुजें कितें करून घे बाबा, कारण एकदां हो जर पिक्चरान आयलो तुका आनी मागीर कोण पळोवपाना म्हणून. आनी एक्चुअली एक वाटेन बरें दिसता की आपलोच कोण तरी मनीस जर मुखार सरता जाल्यार ताका वयर काडचो. So, Shubhankar, this is your third question. We all know you as the wingman. So, this is the third picture, and what do you have to say about this picture? हो ट्रेंड एक्चुअली चौगुलेच्यान सेट जाल्लो. हांव न्ही एवरी इव्हेंटाक एकूच कॉस्ट्यूम घालतालो, तो रिडिझायन करून, ताका रिस्ट्रक्चर करून, एक बटरफ्लाय कशें. आनी जेन्ना युनिवर्सिटीन गेलो फॅशन शो खातीर, तेन्ना म्हाका टीम बरी मेळ्ळी युनिवर्सिटीन. अशें न्ही की चौगुलेची बरी नाशिल्ली, ती बरीच आशिल्ली, पूण हांगा मातसो एक हें आशिल्लो की एक्सपिरियन्स आशिल्लो मातसो कशें कितें आसता ताचो. सो थंय हांवें मोस्ट ऑफ द इव्हेंट्सान विंग्सूच घाल्ले. सो ते विंगमॅन नांवाचें तशें कांय ना एक्चुअली विंगमॅन बी. So, Shubhankar, we conclude with this game. आणि ही मुलाखत मुखार व्हरता म्हाका तुका अशें विचारन दिसता की तुज्या आयुश्यांतलो तुजो रोल मॉडेल कोण? रोल मॉडेल हो कॉन्सेप्ट जेन्ना म्हज्या तकलेन येता न्ही, तेन्ना म्हज्या खातीर कारण म्हाका महाभारत, रामायण, एस्ट्रोलॉजी, इंडियन हिस्ट्री हातूंत मातसो पयलींच्यान मातसो इंट्रस्ट आसा. सो म्हाका एक नांव सामकें फर्म तकलेन येता, तें म्हणजे छत्रपती शिवाजी महाराज. कारण की ताका एक रिजन आसा. इफ यू गो टू सी जाल्यार ही वॉज नॉट बॉर्न एज अ किंग, पण तांच्यांनी स्वताचो राज्याभिषेक करून घेतलो. ही मेड हिमसेल्फ अ किंग. आयच्या तारखेक हे रिलेट करपा सारकें, हे आयच्या यंगस्टर्सांनी रिलेट करपा सारकें कितें आसा की इवन इफ यू आर नॉट बॉर्न एज अ किंग, इवन इफ यू आर नॉट बॉर्न विथ अ सिल्वर स्पून इन युअर माउथ, तुज्यान ती क्षमता असली, तुज्यान जर ते विजन असलें जाल्यार तूं कितेंय कॉन्कर करूं शकता. आनी ही क्वॉलिटी आमी तांचे कडल्यान आत्मसात करपाची आयच्या तारखेक गरज आसा. आणि खरेंच आपल्या रोल मॉडेला कडेन कशा तरेन पोवचें हाका तुवें एक बरो विचार दिल्लो आसा. सो मुखार व्हरतना शुभंकर, थ्रू आउट दीस जर्नी, what is one good thing that you've come across, and what is the type of criticism that you have faced? One good thing I've come across is that I have found the confidence which I had before and which was lacking in this last 4 years because of the injury. कारण injury, it was not physical injury actually, but moreover it was mental injury for me. So I found myself, म्हाका तो एक confidence आयलो स्टेजीर उबो रावपाचो परत एकदा. Criticism, I would say की तो जर म्हजो तुवें व्हिडिओ पळयलो न्ही, जेन्ना म्हाका तो अवॉर्ड दिलो, तेन्ना एक एज एन आर्टिस्ट आशिल्ल्या कारणान किंवा ल्हानपणांतल्यान एक ते थिएटर किंवा म्युजीक संस्कार आशिल्ल्या कारणान, आनी ते सहज एक कोणाच्या तरी गुरूच्या किंवा एका जजाच्या पांयांक घातलो, ते एक नॅचरली फ्लोन येता. सो हांवें तशेंच विथ द फ्लो, विदावट एनी इंटेन्शन तशें केलें. जाल्यार एका नॉर्मल ऑडियन्सान म्हाका मॅसेज केली की तुवें तशें करपाचें नाशिल्लें म्हणून, बिकॉज हो प्लॅटफॉर्म वेगळो न्ही तें. सो म्हाका पर्सनली ती गजाल पटूना, कारण हांव पांय पडलो त्या टायमार एका मनशाक न्ही किंवा एका व्यक्तीक न्ही, हांव पांय पडलो जजाक. हाजें एग्जाम्पल दिवप म्हणजे जेन्ना परत एकदा छत्रपती शिवाजी महाराजांचें नांव घेता, जेन्ना थिएटर किंवा नाटक आसता, छत्रपती महाराजांची जेन्ना कोणी वेशभूषा घेता किंवा तो कॅरेक्टर घेता, ताज्या मुखार कोणी जरी व्हडलो कॅरेक्टर आयलो न्ही किंवा कोणी जरी व्हडलें व्यक्तिमत्व आयलें न्ही, तो त्या मनशाक वचून पांय पडटा. बिकॉज इट इज नॉट की
इट इज की त्या भुमिके खातीरचे प्रेम किंवा त्या भुमिके खातीरचो रिस्पेक्ट म्हणून आपण जगपाक पडटा. आतां वॉच एक जर नॉर्मल म्हाका बाजारान मनीस मेळिल्लो जाल्यार आय वूड नॉट हॅव डन दीस. पूण ती स्टेज, तो प्लॅटफॉर्म, तो म्हजो जज आशिल्लो म्हणून हांवें तें सहजा केलें. सो दीस क्रिटिसिजम म्हाका मात्तूय फुटूना. आनी हांव फाल्यां खंयच्याय प्लॅटफॉर्माचेर जरी गेलो, हाज्यानी वयल्या प्लॅटफॉर्माचेर जरी गेलो देवाच्या कृपेन, हांव हे एथिक्स जे आसा न्ही ताजे कडल्यान पयस केन्ना वचपाना. So now we move ahead to our rapid fire round. So you'll have some questions and you have to answer them very quickly. So what is your favorite cheat meal? चीट मील म्हजें फेवरेट वूड बी सोदुली चिली. A few items that you never forget to carry with you. म्हज्या न्ही फोनान इफ यू गो टू सी जाल्यार हांव ही सदांच कामाक्षी देवळांतले फुलाची पाकळी कॅरी करता एवरी डे. सो दीस इज वन थिंग. आनी वेरेवर आय गो फॉर कॉम्पिटिशन्स ऑर इव्हेंट्स देर इज वन आयडल विथ मी. कृष्णाची मुर्ती आसा आनी हांव कृष्णाक खूब मानता. आनी आय एम सेईंग की त्या जर्नीन जर म्हाका कोणी भायर काडला एका डेटीन जर तो कृष्णा, तो ती एक मुर्ती हांव सदांच कॅरी करता, एक मॅनिफेस्टेशन किंवा एक फेथ म्हणून. Okay. A dream role you would want to do in a movie. रोल ऑफ अ पॉलिटिशियन. Okay. What is the best advice you've ever received? एक कोट आसा की द मॅजीक यू आर लुकिंग इन लायफ इज इन द वर्क यू आर अवॉयडिंग. हो एक कोट. आनी एक म्हाका कोट खूब आवडटा की वेन एवर यू आर इन डार्कनेस ऑर यू फील की ऑल द विंडोज एंड डोर्स आर क्लोज्ड, यू फील की यू आर बरीड, बट यू शुड टेल युअर माइंड, यू शुड टेल युअर सेल्फ की इवन इफ यू आर बरीड यू आर प्लांटेड. सो दिस टू शॅल पास. आनी एक ना एक दीस तूं परत हातूंतल्यान भायर सरतलो. Okay. What is one thing the audience would be surprised to know about you? That I'm single. Oh, okay. So maybe the audience can take a note of this. And moving towards the concluding part, Shubhankar, आता तुमका हे Mr. India title जे फावो जाला, how would you look forward to create a societal impact using your title? सो वॉट आय बिलीव इन इज की म्हाका अशें पर्सनली दिसता की पोजिशन मॅटर करता. कारण जेन्ना तुजे कडेन पोजिशन आसता तेन्ना तुज्या उतरांक किंवा तेन्ना तुज्या मताक एक वॅल्यू आसता. सो म्हजें मेन ऑब्जेक्टीव हॅन्सफोर्थ इतलेंच आसतलें की कोणी जर एक भुरगो आसा हू इज ट्रायंग टू बी अ मॉडल ऑर जाका एक्टींग किंवा मॉडलिंगान इंट्रस्ट आसा, पूण एका बॅकग्रावंडा खातीर किंवा त्या एनवायरमेंटान आपूण वाडूना म्हणून जर तो आपली ड्रीम सायडलायन करपाक सोदता जाल्यार हांव त्या भुरग्याक हांव इतलेंच सांगतलो की म्हज्याय बॅकग्रावंडान मॉडलिंग नाशिल्लें काय नाशिल्लें, पूण एक विश आनी एक इच्छा आशिल्ली आनी हांवें तें फुलफील केलें. सो बॅकग्रावंड ना किंवा त्या एनवायरमेंटान वाडूना म्हणून तूं तुजी ड्रीम मारून उडयनाका. गो फॉर इट. Thank you, Shubhankar, for joining us today, and we wish you all the very best for your future. And thank you to all our audience, and keep following Palashagni Studios for more videos. Thank you.